ये आनी कोण बायल मनीस ह्या अरण्य रानान बसल्या? कोण काय? कोण थंय? कोण तू? कोण हांव? हय तू, ह्या रानान एकटीच बायल मनीस कितें करता तू? हांव तुजे कडेन उलयता. तूं कोण म्हाका विचारपाक? कोण म्हणल्यार? तूं एक बायल मनीस एकटीच ह्या रानान बसला, कितें बरें वायट जाल्यार कोण जबाबदार? हय एकलीच आसा आयज हांव, कोणाक पडला म्हजें? कितें समजना म्हाका? तुवें कितें समजतलें म्हाका? तुमकां समजिल्लें जाल्यार म्हाजी गत जावचीच नाशिल्ली, तुका तुजेंच पडिल्लें ना, आनी ती कितें रे म्हाका समजतलो? तशें न्हू, तूं एकटीच बायल मनीस हांगा रानान बसला, रानवटी जनावरां आसा हांगा, वाघ आसा. वाघ? वाघांचो भंय घालता म्हाका? वाघांचो भंय घालनाका म्हाका. वाघ, शिव, झाडां, पेडां हांकां पिळग्यान पिळग्यो म्हाज्या हांगार खेळयला. खेळयला? सगळ्यांक अशी खेळोवपी कोण तूं? अजुनूय वळखूं ना तर तूं म्हाका? ना खऱ्यांनीच, कोण तूं? हांव माधय. कितें? जावकूच शकना. कित्याक? कारण माधय ही न्हय आनी तिचें रूप हे. तूं माधय असल्यार अशी बसचीच नाशिल्ली. बरोबर तुजे, आयज म्हाका हे मनीस रूप घेवचेच पडले. पूण कित्याक? कित्याक? त्या प्रश्नाची जाप तुमीच सोदूंक जाय, कारण तुमी ह्या मनीस जाती खातीर म्हाका हे मनीस रूप घेवचेच पडले. कितें? मनीस जाती खातीर अशें मनशान केला तरी कितें? आयज व्हडलो अन्याय जाला म्हाजेर, एकटीच पडले हांव, कोणाकूच पडिल्लें ना म्हजे. हांव हांगा बसून ह्या म्हाज्या भुरग्यांक पळयता, ही झाडां, झुडपां, ही पाखरां, हे व्हांवते उदक हांचो भंय ना म्हाका. तर आयज म्हाका तुज्या कडच्यान भंय आसा. म्हजे कडल्यान? हय तुजे कडल्यान. आयज म्हजे अस्तित्व धोक्यान आसा, आयज म्हाजे अस्मितायेचेर दाव धरून बसला. तेवटेन लोक धरणां बांदून म्हाका मारून उडोवंक सोदतात. हांव मेले जाल्यार म्हाज्या भुरग्यांचें कितें जातलें? कोण तांकां पळयतलो? ह्या हुस्क्यान म्हाजें मन थतर वितर जाता. म्हजें मन खूब दुखावलां. आनी तूं मनीस पिळग्यान पिळगे हांवें पोसलें तुका, आनी आयज तोच मनीस म्हजेर काळ जावन येयला. शिकरे ह्या सैमा कडल्यान. ही झाडां, ही झुडपां, ही जनावरां देख घे, तेंची देख घे. मनीस मनीस म्हणून सत्या नाश केलो तुमी, आपलो केलो तो केलोच आनी म्हाजेरूय घालून घेतला. शी रे तुज्या पुरुशार्थाचेर, आयज लज दिसता म्हाका. आयज कोणूच उरिल्लो ना म्हाज्या खातीर झगडपाक, कोणूच ना म्हजे अब्रू सांबाळपाक, कोणूच ना म्हजी अस्मिताय आनी अस्तित्व राखपाक. आनी ते खातीर म्हाका हे मनीस रूप घेवचेच पडले, कारण म्हाका स्वताचेच अस्तित्व राखपाचे आसा. समजलें म्हाका तुजे दूख, मातसो वेळ लागलो, पूण अशें म्हणू नाका. अशें कशें जातलें? आवयकूच हो पूत कसो विसरतलो? तूं म्हणून आमी आनी तुजेर नजर आशिल्ल्या राक्षसी वृत्तीक सासणाचो जळोवन उडयतलो. हांव झगडटलो आनी राखतलो तुजी आब्रू, तुजी अस्मिताय आनी तुजें अस्तित्व